Biri Biri Paws Season 2 sponsored by सीजन टू दाईजी वर्ल्ड टीव्हीच्या सर वीक्षकांक प्रणाम आणि बिरी बिरी पावस सीझन टू सेमीफायनलच्या आणि एक एपिसोडाक तुमकां सुमेस्तांक माया मोगाचो एवकार. समजोवनच्या पहिल्यांच अनभोगाक येवची कविता. उतरावंक जायनातली बोगणां सयत सांगूंक करचे प्रयत्न कविता आनी मोगाच्यो कविता घेवन असले एक प्रयत्न आमी करन आसा. आनी आज परत एक अवकाश आमच्या स्पर्धिकांक ह्यो मोगाच्यो कविता तुमच्या मुखार सादर करूं. आनी पयल्यान पयले आमचे वरेणारसचे मेल्विन सर आणि टायटस सर हांकां आमी अवकार मागता आनी आमच्या स्पर्धिकांक अवकाश करून दिता. Season 2. Everything is fair in love and war म्हणतात. मोगांत असल्यान कितें केल्यार ही समा म्हण दिसता खंय. असले घडीत जाल्ले USA 1981 मोगांत असलो कितल्या मट्टाक वसत म्हणून ह्या मानेस्ताचें नांव जॉन वेनॉक. हो हिरो गे विलन गी म्हूण आतां तुमी डिसायड करी जाय. आनी जॉडी फॉस्टर म्हणल्यार एक सोबेत हॉलिवूड एक्ट्रेसाच्या मोगार पडलो पत्रां बरयलीं. हाजे बरीत हजारो अभिमानी त्या एक्ट्रेसाक ताणें घुंवनी पळोवना आनी चिंतलें हाचें गमन म्हजे थंय वडी जाय जाल्यार सगळ्या देशान म्हाका घुंवन पळयची जाल्ली कली म्हणी एक गजाल हांवें करी जाय म्हणून. आनी ताणें चिंतलें हें एक घडीत हांवें परिणामकारी जावन इम्प्लिमेंट केल्यार म्हजें नांव सगळ्या न्यूजपेपरांनी येतलें. आनी ताणें केल्लें प्लॅन कितें तुमी जाणान गी. US प्रेसिडेंट आसलो रोनाल्ड रिगन ताका सोसून गुळो मारसो. काली आपल्या लवराक इम्प्रेस करच्या खातीर ताणें गुळो मारलोय घालोय पूण कितें गी US प्रेसिडेंट गुळो खावन वांचलो. ताचे उपरांत एक्ट्रेसान ते मेळोंक आयलें की ना कळीत ना. भौशा तशेंच म्हणटात एवरीथींग इज फेर इन लव एंड वॉर म्हणून. मोगाची मुखली कविता हांगासर बेदीर सादर करूंक हांव मुखार आपयतां अल्रिशा रॉड्रिगस. सीझन टू. हांवें सदर करच्या कवितेचें नांव मोड्या तपासणी. कवी जॉन शुंटिकोप्पा. मोड्यांच्या कुडांत निदयल्ल्या तिका नाक भरपी येयलो एकलो चिरूंक लागलो. मोड्यांच्या कुडांत निदयल्ल्या तिका नाक भरपी येयलो एकलो चिरूंक लागलो. सोबयेच्या हरद्यांत सुरी रोमतस घयातोन दोळ्या गुंगे एका पाटल्यान एक भैर सरूंक लागले. त्या दोळ्या गुंग्या मोदे मोडे चिरतल्यांची दोळ्या गुंगे खबर नासता सेरवाले. त्या दोळ्या गुंग्या मोदे मोडे चिरतल्यांची दोळ्या गुंगे खबर नासता सेरवाले. शिंदल्ल्या तिच्या आकर्षक कुडीतावन घाय बोटांक भैर घाले. शिंदल्ल्या तिच्या आकर्षक कुडीतावन घाय बोटांक भैर घाले. बसांत रैलांत पांय वाटेर या लिफ्टार स्पर्शिल्ली बोटां ती. मोडे चिरसो दोळ्या गुंगे आनी बोटांक काण विविंगड पोटलेनी भरतलो. मोडे चिरसो दोळ्या गुंगे आनी बोटांक काण विविंगड पोटलेनी भरतलो. टका टका मारन अखेर एक फुटल्ल्या तिच्या कट्ट्यातावन भे सुख दूख सक्कड
सुटका मिळण्या परी बाहेर सरली. टका टका मारन अखेर एक फुटल्या तिच्या कट्ट्या जाऊन भे सुख दुख सक्कड सुटका मिळण्या परी बाहेर सरली. आणि ती घयाचे घायान जाऊन आपापल्या पोटलेने भरली. चीर्ण चीर्ण मोड्याच्या कुडांत पोटलेंची रासस रास. चीर्ण चीर्ण मोड्याच्या कुडांत पोटलेची रासस रास. अखेरीक मोरणाक कारण जल्लो मोग मेळ्ळो. अखेरीक मोरणाक कारण जल्लो मोग मेळ्ळो. मोग तिच्या पोटांत आसलो आणि तो वडत आसलो. अलरीश आमकां एक 5 मिनटां खातीर एक मॉर्चर येत आसले बरीच भोगलें. कितें म्हणटात बरयणार संवेदन सेंटिमेंटल परिणामकारी म्हण म्हाका भोगलें. अलरिशा अशी एक कविता बरोवंक जाता गे म्हूण जालें म्हाका. हांवें पयलें वाचूं ना कविता जायत म्हूण वाचूं ना. तूं सांगता सांगतानूच पळोवन गेलो एक खंयच्या रितीर बरयला चाकी चड परिणामकारी जावन बरयत ते कित्याक म्हाका भोगता म्हळ्यार तुजें आयकल्या उपरांत तशें भोगता. पूण कशें बरयलां ताणें कशें चिंतलां आनी तितलींच बरी करून तुवें प्रस्तूत केल्याय ती. आनी ही प्रस्तूत करूंक कश्ट बरोवंकी कश्ट तशें एक चिंतूंकी कश्ट ताच्या उपरांत ती तुवें ती जिरोवन कांगोवंक कश्ट आनी मागीर ती तशीच प्रस्तूत करूंकी कश्ट. पूण सगळें बरें हें करून केलाय म्हाका अशें दिसलें मोड्याच्या कुडांत पोस्टमॉर्टम हांवें पळयलां लागीं रावन पळयलां. ओपन करतात वय आतां थंय पळय घयात हांव दोळ्या गुंगे एका फाटल्यान एक भायर सरूंक लागले म्हणटा. मोड्यान चिंतलेचे दोळ्या गुंगे खबर नासतना दोळ्यांक शिरवले. मागीर तिणें एक एक पार्ट काडण्याचे ते बोटां आनी खाण सेपरेट घालनात एक्चुली ते दुसरे गजाल. पूण ते काण पुटली बंदून पुटली बंदून तो काल सोदतलो म्हणून आमकां खंय दिसना. तितलें पियल्लो पियल्लो म्हणून मेन्शन केलं वय आनी पियल्ल्या शिवाय ते काम करूंकच जायना तशें म्हणटा. दॅट इज डिफिकल्ट वय तशें इल्लें कस्त न्हय तें काम. आनी निमाणे मोग ताका पोटान काले कारण म्हण पळयता सगळ्यांनी पळोवचें काले कारण उमकळगे उमकळल्या गे एक्सिडेंट गे ह्या पोटाक वीक पियला गे तशें म्हणून ताच्या अनकिटेचो कुडको काळजाचो कुडको मेंदवाचो कुडको गळ्याचो कुडको अशे पुरो कुडके काण दुसऱ्या दुसऱ्या बुतलींनी घालूंक आसात. ते मागीर ताचे हे जाता वय ते फॉरेन्सीक टेस्टांनी जाता. आतां हांगा पळय तो काल सोदता कारण सोदता सोदता ते काम पुरो दाक्तरांचे फॉरेन्सीक डॉक्टरांचे काम तोच पळयता आनी ताका लास्टाक मेळटा तो मोग. त्या मोग वाढत असलो म्हणटा ना नीड नॉट बी नीड नॉट बी येस तशें आसूं की पुरो गुरवार आसले तो कांय सांगना कवी कारण मरणाक काळाक कारण जाल्लो मोग मेळ्ळो तो तिच्या पोटांत आसलो आनी तो वाडत आसलो. त्यो कशें अर्थ कणकण घेत कशें अर्थ कणकण घेत मोगांत सलवल्ल्या खातीर ती मेली जावंक पुरो. ताणें ताणें धक्को दिल्ल्या खातीर मेलो जावंक पुरो आनी तो मेंदवांत उलयना तो पोटांत असलो वाडत असलो म्हणटा हे कवीचे कल्पन मात्र. तुम्ही कशें सांगचें ते पोटांत ते गुरवार आसली म्हणून वी डू नॉट नो. तुवें कशें अर्थ करून खाण गेली लास्ट पारा ती स्टार्टींग काले ती एक चली एकल्याच्या चल्याच्या मोगार पडली आसूंक पुरो आनी त्या चल्यान तिका घात दिलो. मागीर तिणें ती गर्भेस्तारली बट वय म्हाका म्हळ्यार अर्थ कशें करून काण घेत कितें उक्तें सोडली कविता. पूण मोग पोटांत वाडलो म्हणजे कितें काळजांत वाडलो म्हणून ना ताणें तशें जाल्ल्यान पोटांत वाडचें आनी ताणें पळोवचें थंय ताका दिसचें वाडोवन आसचें दिसचें आसा पळय ती वाडावळ आनी काळजांत मोग वाडलो म्हळ्यार दिसना तुका मोग तसो दुसरे कडेन दिसना. हें एक लिटरल मिनींग खंय आयलां थंय म्हळ्यार तर्क करयेत वाद विवाद चलयेत त्या विशयान. पूण हे मोगा खातीर भंगरलो मोग हांगासर दिसता भंगरलो मोग हांगासर दिसता घात केल्लो एका चलयान चली असो घात केल्लो दिसता आनी मोड्या तपासणी चलयेचीच म्हणून कळटा हांगासर आनी घात जालाच म्हणून कळटा.
आणि बहु सुंदर कर आणि तितलं सलीस ना ही सादर करू कित्याक म्हणल्यार ही फ्री वर्सांत आसा आणि इल्ली इल्ली काय म्हणटात ॲबस्ट्रॅक्ट आसा संकीर्ण इल्लीशी समजूंक म्हणल्यार इल्ली समजूंक उक्ती दवरल्या फिगरेटिव्ह मिनींग तुका एकच पोटी कळना तसो अर्थ भितरलो गूंड अर्थ एकच पावटी तुका उक्ते उक्तो जायना तुवें वय तो तुवें ते 10 पावटी 25 पावटी 30 पावटी वाचचे पडटा तितले वाचले आसतले अल्ट्रेशन बायहाट केल्या आणि समजून घेतल्या ती आणि खंय गरज असा ते म्हाका बरी लागली. जॉन शुंटिका पासून एक मात पुस्तक कवितेचे आयला काय थोड्या वर्सां आधी पूण आतां तो बरयना ती एक भोव कितें म्हणटा दुखाची बेजारायची गजाल तो बरे कन्नडान बरयतालो तो आनी मागीर कोंकणीन ताचे प्रयत्न आशिल्ले तो घटा वयलो कितें म्हणटा ते तिशिलो आसान तेनेसो भुरगो तो पूण आतां बरयना ती गजाल कोंकणीक बारी दुखाची गजाल बऱ्यो सुंदर कविता कितें बरयल्यात तले कविता चूज करून आमच्या भुरग्यांनी तितलें गंभीर चिंता पाठवून त्या लेवलाक पावल्यांत म्हळ्यार ह्या शोसो आनी कविता ट्रस्टचो आशय जारी जाल्ल्या बरी भोगता आमकां प्रस्तुत करूंक सुलभ न्ही सुलभ न्ही आनी मोगी तितलो सुलभ न्ही ही कविता तें सांगता इल्ले जागो आनी दिता मोग तो मोगा तितलें कठीण खंयचेय ना म्हणजे कितें अनाहूत घडून साध्या साधेकून आमी जागृत रावा जे म्हणलेय ही कविता सांगता ते मतीन दवरचें. ब्युटिफुल अल्रिशा तेंचे तेल्याचे की चड रिस्पॉन्स मेळ्ळें कविते की बोळ आसले आनी ताणें सांगिल्लें बरी प्रेजेंटेशन आनी तावन ताका तूं आनी एका लेवलाक तूं व्हरून गेलो ब्युटिफूल ते बरें करू अल्रिशा बरें मागता थँक्यू. सीझन 2 मनुष्याच्या जिणेचेर एक नदर घालून पळयत असताना आमकां सदां जाऊन आमकां पळोवंक मेळचें मनीस बऱ्या संगतींक राखून रावता जशें फांत्यासो काळोख सुर्याच्या किरणांक राखून रावता जशें धगीक उब जाल्ली भूंय पावसाच्या थेंब्यांक राखून रावता तशें हर एक व्यक्ती तोड्या मोगाच्या घडयांक अनुभव करूंक राखून आसता आनी त्यो घडयो ताका मेळटा आसतना उदयोंच्यो कवितास मोगाच्यो कविता पर्दिकाक हांगासर तुमच्या मुखार सादर करूंक हांव मुखार आपयतां जॉस्मिता फेर्नांडीस. सीझन 2 नमस्कार. कवितेचे नाव सर्विसिंग. हांवें स्वताच बरयली कविता. लग्ना पयलीं जावं लग्ना उपरांत जावं मोगाचें सर्विसींग करून घेवचेंच पडटा. मोगाक ताण लागता भूक लागता तिका पेट्रोल डिझल ऑयल घालून चलोवचेंच पडटा. मोगाक थंडी जाता जोर येता ही थंडी हो जोर हाय टायट जावन तकलेत चडटच मोगाक दोतोरागे व्हरचें पडना. मूड सारको करून घेवन देटीक व्हरचें पडटा. लग्ना आदी व्हंकले न्हवऱ्याची मोगयाची लग्ना उपरांत घो बायलेची केस्तांवां सोडून दुखवल्यार रागवल्यार झगडल्यार रडल्यार अशी कितलीशीच सर्विसिंगां. लग्ना आदी आसूं उपरांत आसूं ह्याच मोगाच्या तुफानांत ऑफलायन आशिल्लें ऑनलायन हाडूं केन्ना केन्ना ऑफलायन हाडपी मोगाक ऑनलायन हाडचें पडटा. मोगाचो स्क्रू टायट करूंक शोरुमाक व्हरचें पडटा. मोगाचें सर्विसींग करचें पडटा कारण मोगाक भूक लागता ताण लागता तिका पेट्रोल डिझल ऑयल घालून चलोवचेंच पडटा. मोगाक सर्विसींग जायच आसता. देव बरें करूं. जस्मिता खंय वचूंक तुका दरवड जालो आमसर जालो खंय वचूंक इतल्या अपुरबायची कविता तुवें बरयल्याय आनी तूं इल्लें फन्न आसा आनी तूं इल्लें कॉमीक आसा तुवें खंय धांवच्या खातीर खंय आमसर जालो तुका वचूंक इतल्या अपुरबायची तुवें बरेकन सदर खेळ्याय पूण पावना पावना ती बिलकूल पावना ती ती लायन पंच लायन तुजें आसा पळय मोगाचें सर्विसींग करजेच मोगाक सर्विसींग जायच आसता ही तुवें रिपीट करी येत आसली हर एक कडव्यांत रिपीट केल्ली जाल्यार आनीकय बरी जाती ती आनी तूं फास्ट धांवन गेलें सगळें धांवनच गेलें एक पावटी काबार केली खंय चुकी करूं नाय
एक पाटी मुखार केलें थोड्यो थोड्यो ओळी पाटी मुखार केल्यो पूण अर्थ बमोंक ना तसो पूण म्हाका तें फस्ट तुज्या रावंडान तुवें ती आपुरबाय दाखयली आमकां तें तें लेवल दाखयलें तें ह्या रावंडांत आमकां दिसूंक ना तशें म्हाका भोगता बरें खरी येता आसलें तुका साध्यता आसली तुजीच कविता ही आनी की बरी करून तुवें सादर करी येता आसली अशें म्हाका भोगलें जस्मिता म्हाका दिसता हें अर्जंट अर्जंट ह्या तुज्या कवितेच्या नट बोल्ट बरो पक्का पक्का बसो न्हू म्हाका दिसता सर्विसींग यार न्हय केल्ल्या बरें दिसता कितें दितलो अमसर जालो तुका ही खंय वेगळीवेगळी बरयल्या इतलें सोबीत करनाका एक हें आसा कालें फान्न आसा तांतो इच्छ कविता इल्ली लांबो न्हू आनी कितें दोन चार पारां बरोवन ताका एक सोबीत सर्विसिंगाक दुसरे दुसरे रुपान येवन आनी आनी दोन पटी सांगू न्हू कितले बरें कन्न करी येता आसलें आजूच गोंया वचूंक काय कितें हय मेलविनान सांगिल्ल्या बरें सर बरें अर्जंट अर्जंट दिसता पूण तुका तांक आसा येयलें बारी लायट लिखाण गेल्ल्या बरें दिसलें म्हाका थोडे पटी सर्विसींग जायनासल्यार खंय बसलें मोगार आशिल्ली एक चली त्या चल्याक थोड्यास तेंपा भितर लखपती करूंक शकता काय लखपती पूण एक कंडीशन आसा कळ्ळें कंडीशन गॅस करयत गी कितें कंडीशन एक्झाम्पशन म्हणटा हर एका थियरीक एक एक्झाम्पशन आसता तो पयलें करोडपती आसता तो चेडो पयलें करोडपती आसा जायी मागीर तें लखपती करता बरें ओके सर्विसिंगाची गरज आसा भोवशा मुखल्या पावंड्याक तूं पावल्यार थंय तुजे कवितेकी इल्ले सर्विसिंगाची गरज आसा म्हणून आमच्या वरयणारांनी कळयलां देव बरें करूं जॉस्मिता फेर्नांडीस सीझन टू रावत जावन मोग करणारांक या नोवेन्स काजार जाल्ल्या जोड्याक टोस्ट मास्टरान दिवची सलाह आसा की तुमी उलय जाय उलय जाय आनी मोग व्यक्त करी जाय ते दळा मात कन्सुलन्स कम्युनिकेशन संवहनाचे समस्या येनात म्हणून एक गोल्डन जुबली आचरण करतल्या मानेस्ताक इसारलें खंय कोणें कितलें उलय जाय काजारांत म्हणून ताणें बारी सुलाबेन तिनच सेंटेन्सान जाप दिली खंय काजार जाल्ल्या सुरवेक गो उलयता कित्याक बायलेक सकड नोवेन्स घर नोवेन्स आनी बायल आयकता ताचे उपरांत एक दोन वर्सां जालीं बायलेक इल्लें ग्रीप मेळटा आनी बायल उलयता आनी गो आयकता एक दोगां भुरगीं जालीं सात आठ वर्सां जालीं ताचे उपरांत बारी सिंपल खंय दोगांय उलयतात खंय आनी शेजारचीं आयकतात खंय आतां गजाल उलोवंक हांवें न्ही कित्याक मुखली कविता सदर करूंक अनुज पाटील तयार आसा ताका आमी उपकार मागता सीझन टू कवितेचे नाव जावन आसा असो मोग हांवेनूच बरयला असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो ना केन्ना कोणाचेर जातलो असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो ना केन्ना कोणाचेर जातलो तूं येयलो म्हज्या आयुश्यान सगळ्यो गजाली सुंदर दिसपाक लागल्यो तूं येयलो म्हज्या आयुश्यान सगळ्यो गजाली सुंदर दिसपाक लागल्यो मोग म्हळ्यार कितें मोग म्हळ्यार कितें हो एक प्रश्न आशिल्लो तूं जणू काय त्या प्रश्नाचें उत्तर असो म्हज्या फुड्यान आयलो तूं जणू काय त्या प्रश्नाचें उत्तर असो म्हज्या फुड्यान आयलो जग इतके सुंदर आसतले हाची जाणीव नाशिल्ली जग इतके सुंदर आसतले हाची जाणीव नाशिल्ली मना काळजान एक नवी उर्बा फुल्ली तुका पळोवन मना काळजान एक नवी उर्बा फुल्ली तुजे ते हांसप तुजे ते पळोवप तुजे ते उलोवप तुजे ते हांसप तुजे ते पळोवप तुजे ते उलोवप इतके सुंदर आसतले असो कोणी विचार केल्लो हां असो कोणी विचार केल्लो असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो ना केन्ना कोणाचेर जातलो असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो ना केन्ना कोणाचेर जातलो तूं एक ना एक दीस म्हाका मेळटलो तूं एक ना एक दीस म्हाका मेळटलो ह्या आशेन हांव वाट पळयत रावलो तूं एक ना एक दीस म्हाका मेळटलो ह्या आशेन हांव वाट पळयत रावलो मात तुज्या त्या मोगान हांवूच खंय तरी सांडलो मात तुज्या त्या मोगान हांवूच खंय तरी सांडलो
म्हज्या सपनांनी आमची जोडी बरी जमिल्ली, म्हज्या सपनांनी आमची जोडी बरी जमिल्ली, नशिबान मात वेगळीच तयारी केल्ली, नशिबान मात वेगळीच तयारी केल्ली. शेवटाक एक दीस हांवें धाडस केलो, शेवटाक एक दीस हांवें धाडस केलो, दिसता तितल्यो गजाली एका पत्रांत बरयल्यो. शेवटाक एक दीस हांवें धाडस केलो, दिसता तितल्यो गजाली एका पत्रांत बरयल्यो. हांव नकळो, हांव नकळो तें पत्र वाचताच तुज्या तोंडाचो रंग कित्याक देंवलो, हांव नकळो तें पत्र वाचताच तुज्या तोंडाचो रंग कित्याक देंवलो. तूं सगळे गैरसमज म्हूण विसारलो, तूं सगळे गैरसमज म्हूण विसारलो. मातसो म्हजो विचार केल्लो, मातसो म्हजो विचार केल्लो, असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो, ना केन्ना कोणाचेर जातलो. असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो, ना केन्ना कोणाचेर जातलो. सोदता अर्थ हांव त्या यादींनी, सोदता अर्थ हांव त्या यादींनी, दोळ्यांच्या आपालिपांनी, दोळ्यांच्या आपालिपांनी. आजुनूय कळना हांव खंय चुकलो, आजुनूय कळना हांव खंय चुकलो, म्हाका तूं सदां म्हजोच दिसलो, म्हाका तूं सदां म्हजोच दिसलो. एकदां तरी सांगचें आसलें, एकदां तरी सांगचें आसलें, की तुका म्हाजेर मोग नासलो, की तुका म्हाजेर मोग नासलो. म्हज्या काळजा वांगडा तूं खेळत रावलो, म्हज्या काळजा वांगडा तूं खेळत रावलो, खेळत रावलो. काळजाक म्हाज्या तुवें चिड्डोन गायलो, काळजाक म्हाज्या तुवें चिड्डोन गायलो. तूं अशें करतलो म्हूण कोणी विचार केल्लो, तूं अशें करतलो म्हूण कोणी विचार केल्लो. सगळे दळ्या मुखार आसतना सुद्दां, सगळे दळ्या मुखार आसतना सुद्दां, तुजें तें हांसप, तुजें तें पळोवप, तुजें तें उलोवप पळोवन हांवूच कुड्डो जाल्लो, हय हांवूच कुड्डो जाल्लो. असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो, ना केन्ना कोणाचेर जातलो. असो मोग ना केन्ना कोणाचेर जाल्लो, आनी आतां ना केन्ना कोणाचेर जातलो, आनी आतां ना केन्ना कोणाचेर जातलो, ना केन्ना कोणाचेर जातलो. देव बरें करूं. बरें, कविता सादर जाली, आमी वरेणारांची अभिप्राय आयकुया. अनुज, कशी जाली म्हणटाय तुजें सादरीकरण, तुमचं सांग. चड बरें जालें अशें म्हणना, चड वायटूय जालें अशें म्हणना, खंय तरी ऑन द लायन्स ऑफ ओके ओकेश आसलें. ओके ओके, तितलेंच ओके ओके. आनी ताचे कितें केशें सकयल म्हणटा हांव, ताचे ओके ओके, ताचे कितें केशें मातशें सकयल. एक म्हळ्यार तुज्या सादरीकरण कांय बळ ना, तर तूं शिदा वाचून गेल्ल्या बरी अशें म्हाका भोगलें, अशें म्हाका भोगलें. तूं हांगासर हें लोकां खातीर सांगताय म्हणल्या बरी, म्हाका सांगताय म्हणल्या बरी, या आयकतल्यांक सांगताय सांगून आसाय म्हणल्या बरी भोगूना, तूं तुजें इतलें गुणगुणताय म्हणल्या बरी भोगलें म्हाका. तें फिलींग येवना, तें फिलींग येवना. एक ती गजाल. मागीर तूं कांय थोड्या कडेन उतरांक राखतलोय, घुसपडलोय, हेंय जालें, होय न्ही जालें न्ही. ओके, आनी कांय वळी चुकल्यो तुज्यो, नर्वसनेस दिसतालें तुजे थंय, आं जायत्यो गजाली जाल्यो हांगासर, आं यथार्थताय नातल्ली. आनी तुवें लांब कविता तुवेंच बरयल्या, ही तुज्या अनुभवांतीक बरयल्या या कितें? ती मातशी म्हणटा तशी थोडी पर्सनल एक्सपिरियन्स आनी थोडी अशी मिक्स, म्हणजे इन्स्पिरेशन घेवन बरयलें. बरं, तुजीच बरयलें जाल्यार बरें आसलें, दुसऱ्यांचें घेवन मिक्स केलां हांवें पळय, थंय घुसपडलाय तूं, सगळें मिक्स कर घुसपडलाय अशें म्हाका दिसलें. टायटस कितें म्हणटा पळया. अनुजान इतली लांब कविता बरयचें म्हणून नाचली, इतली लांब दीघ कविता बरयचें म्हणून नाचली. इतलेंच आवडटू सब्जेक्ट मोटवी करून बरयली जाल्यार तुका इल्ली सुलाभ जाता, ही एक. पूण तुज्या भितर एक कवी आसा, बिकॉज ते कविताचें रूप बरें आसा, आनी तुका कळ्ळें तीं भोगणां आसात तीं बरी करून बरोवंक जातात, आनी हातूंत तुवें बरयलां.
पूण बरयल्या उपरांत मदें मदीं थोड्यो लायन सोडल्याय. त्या सोडलेल्या लायनी खातीर तूं इल्लो टेन्शनान पडलाय. त्या टेन्शनान पडलेल्या खातीर तुका नर्वसनेस जाला. त्या नर्वसनेसाक लागून तूं आमकां पळोवचें सोडून ऑडियन्सांक पळोवचें सोडून तकली सकयल घालून चिंतूंक पडलाय. त्या देखून सगळें चुकलां. थंय खंय चुकलां म्हणल्यार तूं बाय हार्ट करच्यान चुकलाय. इच्च कविता तुवें जर तर हातान पेपर काडून प्रस्तूत केल्ली जाल्यार फुल्ल कॉन्फिडन्साचेर बरी कन्न प्रस्तूत करता आनी एक बरी कविता सगळ्यांच्या काना मसून पावती, दोळ्या मसनी पावती. हांगा कितें जालां म्हळ्यार तुवें इल्ली आळसाय आसा तुका. त्या देखून त्या आळसायाक लागून घेवर तुका टायम नातलो की म्हाका खबर ना. दोनी गजाली आसूंक साद आसा. थोडे पटी चेरके भुरगे तशेंच आमचे परेनच इल्ले आळशी आसतात. चेडवां भुरगीं इल्ली चड प्रॅक्टीस करतात म्हूण चिंता हांव. तशें आमचे परीन तुवें इल्लो आळशी जाल्ल्यान भोवशें तुवें तें प्रॅक्टीस करूं न्हय. ऑर मे बी बेंगलोर शिकताय, काल राती आयलाय, बस सारे जे पाटी वसाचे तुका वेळ मेळना जावंकी पुरो. पूण काल हें जाल्यार रे, कितें जाल्यार रे, तुवें ही कविता कितली बरी आसा तितली बरी करून प्रस्तूत करूंक तुका साद जावना. त्या देखून ती तूं इल्लोसो पाटी पडलाय अशें म्हाका दिसता. डिस्करेज जावचें न्हय, डिस्करेज जावचें न्हय. फस्ट तुजें फस्ट टायम हांगासर तुवें येवचें म्हूण म्हाका दिसता. हांगा सावन शिकोवंक अशें जायत्या जाणांक जालां. आज जीं पार्टिसिपेंट्स हांगा येतात तीं दोन पावटी पयलींच्या आमच्या दुसऱ्या कॉम्पिटिशन्सांक आयल्यांत, बिरीबिरी पावसाच्या सिजन वनाक आयल्यांत. आनी जायतें आमी सांगिल्लें जें कितें जिकून नॅक्स्ट पावटी नॅक्स्ट येता आसतना भोव एका उंचल्या पावंड्याचेर ती पावुल्ली दिसतात आमकां. हें तुवें चॅलेंज जावन घेवंक जाय आमी सांगिल्लें. आनी अभ्यास करूंक जाय. प्रॅक्टीस इज ए मस्ट. प्रॅक्टीस कर, बाय हार्ट कर. आनी हारशा हारशा मुखार रावन तूं पळय तुमचो कसो दिसताय, कितें सांगून आसाय. तुज्या मम्माक पप्पाक सांग, वाचून सांग. तूं सांगलें तांकां कशें आयकता, कितले छंद लागता तांकां, तांच्या लागीं विचार, भियेनाका. तांकां जर भियेलय तूं हांगाय आमकांय भियेताय मागीर पळोवंक. हां, हें कर, कांय डिस्करेज जावचें नाका, जावचें नाका. आनी तूं पयस बँगलोर शिकताय, तुज्या शिकपा खातीर हांव बरें मागतां. तुजें बरें जावं दी, शिकप बरें जावं दी. आनी तितले पयस जावन तूं आयलाय आनी एक उमेद दिवन आयलाय, ती गजाल वरती आसा, ती एप्रिशिएट करची गजाल आसा. हां, तुका बरें मागता हांव. अनुज कविता हांवें पयरूच दीस बरयला. सरांक सुद्दां खबर आसा, तांकां पयर दीस हांवें बरोवन धाडली कविता. आनी जालें कितें की हांवें सादर बीन करून जाली, आरशा मुखार बी सगळें करून जालें. सगळें मस्त जाता. स्टेजीर आयल्या उपरांत कितें जाता म्हाका कांयच कळना. म्हजी फाट सद्द्या सगळीं घामान भिजला इतके दिसी आसून सुद्दां. आनी त्या भायर हांवें कविता जवळपास 50 फावटी तरी म्हणून प्रॅक्टीस केली. आनी हांव शब्दां मदीं हांवूच घुसारलो, घुसपाटलो. म्हणजे म्हजो तूं, तुजो हांव, म्हाजो तुजेर, तुजेर म्हजो, ह्या शब्दां मदीं घुसपा गोंदळ जावन खंय तरी कन्फ्युजनूच इतकें जालें. सो ताज्या खातीर एक तें जावं शकता. कांय थोडे पडी जाता तें, जाता तें. तातूंत कांय तुवें पाटी सरची गजाल ना. आनीकय प्रॅक्टीस कर, आनीक नॅक्स्ट टायम यो, तिसरे पावटी यो, चवथे पावटी यो. जाता जाता. आनी आय विश यू ऑल द बेस्ट. अनुज, म्हाका कितें सांगूंक आसलें म्हळ्यार सिजन वनांत आमी थोड्या जाणांक सुमार करेक्शनां केलां. थोड्या जाणांक तुजे बरी अर्द्यारच कविता करूंक जावन आसतना अर्द्यार रावून भायर वचून परतून प्रॅक्टीस करून सोबीत करून ताणें प्रस्तूत केल्यान ना म्हणून न्हय. पूण आज आमी पळयता खंयच्या लेवलाक पावल्यान ती. आमी अशेंच करेक्शन केलां, समज जावना जावना जाल्यार जावना म्हळां. आतां तुका म्हणल्या बरेंच, पूण तुजे कडेन दोनीय तांके आसात. तूं कविता बरयताय आनी बरी करून बरयलाय आनी तीच तुका प्रस्तूत करूंक नर्वसनेस आसा. आतां दिसता म्हाका तुवें एक्चुली मस्त प्रयत्न केल्या उपरांतूय तुका सोबीत करून जावन आसतले. पूण एक आसा, तूं अशेंच कन विशय जाल्यार मोकल्या दिसांनी यू वील बी वन ऑफ द बेस्ट पोएट एन्ड रिसायटींग ऑल्सो. दोनूय जाता तुजे तो. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. खंय वाचलें की काळजांत उजो पेटल्यार कशें पालवनसो, देखूनच देवान दोळ्यांत दुकान दवरलीं. खंय हाच्या दोळ्यांत दुकां आसात, पूण हीं दुकां बेजारायेचीं बेगीन्स हॅपी टियर्स. मे बी एक ट्रॉफी हातांत काण गेल्ल्या वेळार ही आमची कंटेस्टंटां थोडी पडी रडटात, तीं जावन बदलून दीत. आनी एक्सपिरियन्स इज द बेस्ट टिचर तांणी सांगले. सो सारांश तो आनी ते स्लोलीस ग्रॅज्युअली आमी थंय पावूंक आसा. अनुज तुका आमी सर बरें मागता. थँक्यू. Season 2.
रोमांटीक मोगा विषांत उलयतना आमकां सदांव जावन पयलें उडास घेवचें मोगाचें स्मारक मॉन्युमेंट ऑफ लव ताजमहाल आग्रांत आसच्या ह्या भोव अपूर्व बांदपाक 50 लाखाचे किसट टुरिस्ट हर एका वर्सा भेट देतात. शाहजहानान मुमताजा खातीर बांदिल्ली गजाल आमकां कळीत आसा, पूण कळीत ना तरल्यो थोड्यो गजाली. एक 7 जण ताच्या बायलां पैकी मुमताज एकलें जावन आसलें आनी 14 भुरग्यांक प्रसूत जाल्या उपरांत 14व्या डिलिव्हरी वेळार तिचें मरण जाल्लें आनी तिच्या उडासा खातीर हें बांदप बांदिल्लें म्हूण आसा. बरें, ही गजाल जाली ताजमहालाची मोगाची काणी. आतां आमची मुखली काणी मुंदरून उरया. कविता सदरकरच्याक मुखार आपयता शर्मानी नायक. सीजन 2. कवितेचें नांव तुजें म्हजें नातें प्रिय. कवित्री चंद्रिका पाडगांवकर. तुजें म्हजें नातें प्रिय, तुजें म्हजें नातें प्रिया जुळ्ळें त्या दिसा. तुजें म्हजें नातें प्रिया जुळ्ळें त्या दिसा. रंग तुवें लायलो पोल्याक फुल्ली मोर पिसा. रंग तुवें लायलो पोल्याक फुल्ली मोर पिसा. फुल्ली मोर पिसा. नदरेक नदर मेळ्ळी आनी पोल्यार लाली खेळी. नदरेक नदर मेळ्ळी आनी पोल्यार लाली खेळी. काळजा भितर सपन परी, काळजा भितर सपन परी ल्हवूच हासून गेली, ल्हवूच हासून गेली. कितें तरी नवल अशें घडलें त्या दिसा. कितें तरी नवल अशें घडलें त्या दिसा. रंग तुवें लायलो पोल्याक फुल्ली मोर पिसा. रंग तुवें लायलो पोल्याक फुल्ली मोर पिसा. ओठां वयलीं उतरां शेणलीं, ओठां वयलीं उतरां शेणलीं दोळे चुलोवन गेले. ओठां वयलीं उतरां शेणलीं दोळे चुलोवन गेले. रंगली पानां रंगली फुलां, रंगली पानां रंगली फुलां. हांवूय रंगांत रंगलें, हांवूय रंगांत रंगलें. नवें नवें एक चित्र, नवें नवें एक चित्र रंगलें त्या दिसा. नवें नवें एक चित्र रंगलें त्या दिसा. रंग तुवें लायलो पोल्याक, रंग तुवें लायलो पोल्याक फुल्ली मोर पिसा. फुल्ली मोर पिसा. परिसाचो स्पर्श तुजो, परिसाचो स्पर्श तुजो सार्थ जिवीत जालें. परिसाचो स्पर्श तुजो सार्थ जिवीत जालें. चैतन्याचो साज नवो, चैतन्याचो साज नवो अमृतांत न्हालें, अमृतांत न्हालें. भांगरा तळ्यांत पेंवक लागलीं हांयसा त्या दिसा. भांगरा तळ्यांत पेंवक लागलीं हांयसा त्या दिसा. रंग तुवें लायलो पोल्याक फुल्ली मोर पिसा. रंग तुवें लायलो पोल्याक फुल्ली मोर पिसा. फुल्ली मोर पिसा, फुल्ली मोर पिसा. देव बरें करूं. ही असली कविता शर्वानी नायक हाणें सादर केली. आमी वरेणारांची अभिप्राय घेवया. शर्वानी, पयल्या रावंडार हांवें कांय तुका कमेंट्स केल्ले, पूण ताच्या की मुखार मस्त मुखार हे कवितेन तुजें सादरपण जालें. तूं कविता सादर करतना म्हज्या पोरल्यार कोण गी मोर पिसा अशें सारून वेता, लागून वेता अशें चोरून गेल्ल्या बरी म्हाका जालें. तितली खुशी जाली आनी भोव अपुरबायेन तुवें सादर केलें हे कविता. चंद्रिका पडगांवकर एक गीतकार आनी एक तशीच आसा लिरिकल पोएट्री म्हणून येता हांवें. तशें आसा ही कविता, भोव सुंदर आसा, गावूंक योग्य आसा. ती भोवशा गायता आसतली ही कविता. तुवें गीत विंचलाय, कवितेचें रुपी आसा, भोव सुंदर आसा. मोगाची कविता देखून तुवें विंचलाय आसतली तशें, आनी सादर करूंक भोव योग्य आसा. सिलेक्शन इज गूड, वेरी गूड. सादरपण भोव सुंदर, भोव सुंदर जालां. आनी खंय चुकून हांवें तूं यथार्थ ताई सांबाळलें हांवें तुवें सगळें थ्रू आवट द पोयम. पोयम तितलें इजी ना आनी तितलें टफी ना अशें म्हाका बघलें, पूण फस्ट रावंडाच्या की बरी कविता तुवें विंचल्याय हें म्हाका बरें लागलें. शर्वानी, ह्या कवितांत ती एक कविता आसा, एक पोदी आसा, मल्विन बाबान सांगिल्ल्या प्रमाणे. आनी तूं तें सांगतना कविता प्रस्तूत करताय की पद प्रस्तूत करताय म्हणल्यार बरींच आसलें. बिकॉज हेणें कविताय न्हय, तेणें पदय न्हय म्हणल्या मदल्या हाचेर.
कसं इल्लें रंगावन तुवें सांगलें त्या देखून ही कविताक एक अत्वच रूप मेळ्ळें अत्वेंच रूप मेळ्ळें कविताय बरी आसा आनी ती सांगची रीत तुवें ताची सुडाळाय ती तूं केदाळी बरें करताय दीस टायम इज ऑल्सो इट्स गूड तशेंच हर एक पटी केल्ल्या बरीच केलाय खंय तूं चुकनाय आनी एक काले म्हणल्यार तुका ती कशी प्रस्तूत करची म्हूण तुजीच एक शैली आसा कोणाची न्ही ती ती शर्वानीची स्टायली ती बरी लागली बरें देव बरें करूं आमच्या दोगांय बरें येणारांक तुजे तितली सुबिता तुजी कविता आनी तुजें कविता सादरपण सर बरें मागता हांव मुखल्यार रावना सीझन टू मगाचे वीक्षकांनो आयसो अवस्वर संपवचो वेळ आनी वेळ आसा कविता काणी असो 1986 सुरत हांगासर घडिल्ली गजाल एक लॉरी अवगडाक संपडली आनी ताजो मुखली कूस कितें आसा थंयसर उजो पेटलो खंय लॉरीचो ड्रायव्हर फायर ब्रिगेडाक फोन केलें लोक उट्टुजलो पूण तक्षणां उजो पालवजय आसलो आनी इतले ताणी कश्ट काण अर्द्या घंट्या उपरांत कशेंय उजो पालवयलो खंय उजो पालवले उपरांत फाटल्यान लोड कितें आसा म्हणून ताणी बागील ओपन करून पळयत आसतना त्या लॉरये भितर फायर एक्सटिंग्विशर मॅशीन्स आसत एक लोड आसलो खंय उजो पालवची यंत्रां खंय उरतली पूण भितर कितें आसा म्हूण ड्रायव्हराक कशी खबर नातली तो काली तो ड्रायव्ह करून येता आसलो पूण एखाद्या वेळार कळीत आसलें तर अर्द्या घंट्यान पालवन उजो 5 मिनटांनी पालवतो आमच्या भितर कितें आसा म्हणून थोडे पटी आमी तीळ पळयल्यार मागीर उक्तो जावचो संसार असो दुसरो आमच्या स्पर्धिकांनी तें कर्ण दाखयलां मुखारी तांकां जायत्यो वांटो उक्त्यो जातल्यो म्हणलो आमचो बरो असो आमी परत मुखल्या हप्त्यांत कविता घेवन तुमच्या घरांनी येता ते दमसर निरंतर मनोरंजना खातीर पळोवन श्रवा दायजी वर्ल्ड 24/7 नमस्कार मेळू तुका जिणेंत सदां समाधान काळ जावो ना भिजूंक येता कवितेचो पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस सीझन 2